like, subscribe, and get notified. Due to rising rate of crimes in Goa such as rapes and murders, the government is cracking down on migrants. Chief Minister Pramod Sawant said most of the crimes are being committed by migrants. A high-level committee met to discuss this issue and ensure 100% tenant verification. High-level committee, म्हणजे होम डिपार्टमेंटाची हांवें घेतली. DPP and along with all SP ताजी मिटींग जाली. तितूंतल्यान एक स्ट्रिक्टली आमी पळयल्या की खूब मोठ्या प्रमाणात वेगवेगळ्यो केसीस ज्यो जाता ह्यो वेगवेगळ्या मोठ्या प्रमाणात मायग्रंट्स गोंयांत येवपाक लागलेले आसा. ताज्या खातीर आमकां दिसून येता म्हणून 100% टेनंट व्हेरिफिकेशन फ्रॉम आयच्यान सुरवात जाला ते 10 तारखेपर्यंत जातलें. आनी जर टेनंट व्हेरिफिकेशन फॉर्म भरलेलो नसत आनी जरी कोणी दवरला जाल्यार ताका मॅक्झिमम 10,000 रुपया फायन डायरेक्टली पडटली आनी केस रजिस्टर जातली ती वेगळी तेजी. त्या खातीर 100% कोणाच्या घरात, कोणाच्या फॅक्टरी, कोणाच्या इंडस्ट्री, कोणाच्या आनी खंयच्या शेडीत रावता जाल्यार तांच्यांनी पयलीं व्हेरिफिकेशन करून दवरपाक जायना. केस वेगळी आनी फायन वेगळी आसता. बील पास करून खूब दीस जाले आमी सांगात आसता आनी कितलो टायम दिवपाचो. आमी कितें क्रायम जायसर रावपाचें चोरले जाल्यार मागीर तो आमचेर घालता मरे. मर्डर जालो जाल्यार आमचेर घालता. आतां पर्यंत जे मर्डर काडून पळय लिस्ट खंय जाल्यार तें मागीर कळटलें तुका. खंय खंय मर्डर जाल्यार, खंय रेप जाल्यार, खंय चोरी जाल्यार तितके पळय कोणी केल्यार तें पळयत पडलें. डिटेक्शन रेट नो डाउट इट इज अवर 98%. बट टू कंट्रोल द क्रायम दीस डिसिजन वी हॅव टेकन. जर क्रायम कंट्रोल करता आसत जाल्यार इतके स्ट्रिक्टली लोकांनी इतके कॉपरेट करपाक जायना. मागीर कित्याक हाडून चोराक आपल्या घरांत दवरपाक जाय तें कळना. चोरल्या उपरांत मागीर आमकां सोदूंक शकता. सगळ्याक मागीर वचून आमच्या पुलिसांक वचून तांकां वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान धरून हाडचें पडटा. Watch on Herald TV.